पोईत मिसाची पेटेक सुरवातीक आमकां घेवया A29. आयज देवान आमकां दिल्ल्या दिसा बागी मोठाक वारवारीच्या यूथ मिसाचो कोतकोत्यान करून जोया वेदी मुखार कारिजमोनाची जावन सोबली देवाचे आडोया उपकार उलूद बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक सदांच आसता Alleluia, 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 Alleluia. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, जिवीत आमकां मनीस कुळाक एक व्हड देणें. सायबीण मायन बापाचे येवजणे वरवीं जेजूक ह्या संवसारांत हाडलो. जेजून आपल्या कोश्टां मरणां आनी पुनर्जीवपणा वरवीं ह्या जिविताचो दर्जो वाडयलो आनी हें जिवीत आमी जिवंक आनी दुसऱ्यांक जिवीत दिवंक आमकां उलो केलो. आयज आमी हें जिवीत जियेतना चुकता आनी पातका वरवीं जिवितांत सोकला पडटा. जेजून दिल्लें सोपूण जिवीत आमी जिवंक आनी आदल्या जिविताच्यो वाटो सोडून जिवीत बदलून आयच्या मिसान फातिमा सायबिणीचे पोरबे दिसा आमकां कुर्पा मागुया. फातिमा सायबिणीचो संदेश आमच्या जिविताची बदलणी करूंक नवसरणी करूंक आपयता आनी होच संदेश जेजू क्रिस्त घेवन ह्या संवसारांत आयलो. आमी आमचें जिवीत बदलूंक आमकां देवान आपयल्यात. पूण आमचें जिवीत आमी आमकां जाय ते प्रमाणे आमच्या मना प्रमाणे संवसारा प्रमाणे आमी जियेता. ह्या आनी सगळे आमच्या गुन्यांवाचो उगडास करुया आनी पातकाचे बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिलवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडलाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे.
कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता फेलिक्स क्रास्टो आचार्य तेसावपासो तेसपरी नाजारियो आनी फ्लोरियाना सोजा हांच्या आत्म्या पासत मी मागता तेओदोरियो आफोन्सो हाच्या आत्म्या पासत आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या मिस्टर जुलियस आनी सेल्रा कुलासो हांचे पासत आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या सुजाना वाज, जुजे अल्मेदा, सबस्टियाना लोरोनिया आनीक मास्टर शेन हांचे पासत मागता जे आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतात. खरीतपणी आमी मागता जी कोरोना व्हायरस हे पिडेत म्हणटली भाव भयणां मागूक लायतात आमचे थारवोटी भाव आपणा पासत गोल्डन प्रिन्सेस ह्या थारवाचेर आसलोले तांकांय बेगीनूच घरा हाडून ह्या मिसा भेटेंतल्यान ते आपली मागणी बापाक उबारतात. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमयांच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतोश दिलोय. आंकवार मारी ताचे माये उदेशी सासणाच्या जिविताचो संतोष आमकां मेळोसो कर. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळ्या राष्ट्रां मदें ताचे कूळ नावाडगे जातले आनी सगळ्या लोकां मदें ताची संसद सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलोली संसद अशें तांकां पळयतात तितली मान्य करतली. हांव सर्वेस्परा सवे खुशालकायेन मुरगडटां आनी म्हजो आत्मो म्हजे देवा सवेन संतोशान भरला. फुलांच्या जेल्यान नेटयलोल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान शिरगायलोले एके ओकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली. तारुणांच्या आंगवस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या जेल्यान म्हाका गुटलायली. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बी किल्लून वयर सरतात तशेंच सर्वेस्पर राष्ट्रांचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लोन वयर सरशी करतलो. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब आयक दुवे चोत्राय दवर म्हज्या उतराक कान दी. म्हणुया आयक दुवे चोत्राय दवर म्हज्या उतराक कान दी. आयक दुवे चोत्राय दवर म्हज्या उतराक कान दी. तुजो गांव लोक विसरता. तुज्या बापायचें घर सोडून ये अशें तुजे सुरोपायेक भुलतलो राजा. तुजो पोती तो ताची सेवा भक्ती कर. जबाब आयक तुवे चोत्राय दवर म्हज्या उतराक कान दी. अलोत्तरांनी शिरगायलोली येता राजाची दूख. चलयो कापना तिची भांगारान बसयलोले मोतयाचे झरीची. राजा सोशी तिका वडटात. तिच्या सांगाता कुवनीचो कर. जबाब आयक तुवे चोत्राय दवर म्हज्या उतराक कान दी. आनंदाच्या संतोशांच्या उल्हासांनी तांकां वडटात. राजाच्या मंदिरांत कुवनी प्रवेश करतात. तुजे प्रमाणीकपणाच्या जाग्यार तुका आतां मेळटले पूत.
सगळे संसाराचो अधिकार ताचे आदीं करतलोय. जबाब आयक तुवे स्तोत्रायदोर म्हज्या उतराक कान दी. उद्गार. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. जेजुवाटानी जिवितू जिविताचे वाटेर आमकां जेजू सोतानी रस्तो तूं सोताच्या रस्त्यार आमकां Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या जेजू लोकांचे उरपोजी लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जम्यांतल्यान कोण एके बायलेन व्हडल्या थाड्यान म्हणलें, तुका सांबाळलेलो तो कुस्मो आनी तुका दूद दिल्लें तें ऑड्डे भागी. पूण ताणें म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनीक पाळटात ती अदीक भागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वकाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, आज व्हडा दबाज्यान खुशालकायेन बरोवन आमी फातम्या सायबिणीची परब मनयता. आनी हे आमचे सर्गीचे आवय 1917 वर्सा 1917व्या वर्सा ह्या फातिमा गांवांत दिश्टी पडून आपलो संदेश तेगा सुपुल्ल्या भुरग्यांक दिलो. आनीक ही भुरगीं लुसिया, फ्रांसिस्को आनीक जासिंता. ह्या संदेशांत आंकवार मारयेन कितें सांगलें काय? नवे कांयच सांगूंक ना, पूण जे जेजून सांगलें, जेजूचे मिसांव आसलें तेच ही आंकवार मारिया परगोडटा. आनी जेजूचे मिसांव म्हळ्यार जिवीत बदलूंक, उलो मारूंक ह्या संवसारांत हो देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो. आनी जेजूचे मिसांव म्हटल्यार आमी जिवीत बदलूंक. आनी होच संदेश आंकवार मारयेन दिलो. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमी पळयता जितलो देव मनशाक लागीं येता तितलोच मनीस लागीं वेचे सुवातेर अदीक अनुपकारी जाता. देवाक बुसचे सुवातेर आनीक मनशाक बुसता, वो संवसाराचे वस्तूंक बुसता आनीक संवसाराचो मोग करता. आमी पळयता लोगंटीच्या पुस्तकान ह्या मनशाचेर देव सोरोप धाडटा आनीक ही मनशां मरूंक लागता. हे वेळार ही पोरजां मोइजेसा सोशी वचून म्हणटात, पडे आमी मोरतांव आमकां वाटाय. आनी हे वेळार हो संदेश देव मोइजेसाक दिता. जेन्ना तो मागणें करता, एक पितूळचो सोरोप उंच उबार आनी ह्या सोरपाचेर नदर मारतली, ती वाचतली. म्हणजे कितें? देव पोरजेक सांगूंक सोदता
आपूण तुमचो देव म्हजेर नदर मारात. हो पितूरचो स्वरूप एक खुणा सिंबल. आनी हे वेळार जांकां स्वरूप चापतालो आनी ह्या पितूरच्या स्वरूपाचेर ही पोरजां नदर मारताली ती वाचताली. म्हणजे ही पोरजेन आपलें जिवीत बदललें. जे तांच्या जिवितान वायट आसले ते तांणी बदलून एकाच देवाक तांणी नमस्कार केलो आनी ती वाचली. आमी पळयता जोनस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत हे निनिवेचें शार एका पातकान भरलेलें शार. आनीक देव ह्या जोनसाक उलो मारता, वचून आपले पोरजेक सांग जिवीत बदलूंक. आनी हे वेळार जेन्ना जोनस हे पोरजेक संदेश दिता आनी तांचें जिवीत बदलो ना जाल्यार तांच्या जिवितान हे वायट येतलें, निनिवे शाराचो भस्म जातलो अशें सांगता, तेन्ना सगळीं मनशां आपलें जिवीत बदलतात, प्राचीत करतात. आनी पवित्र पुस्तक सांगता राजा पातशाय लेगून आपल्या ह्या त्रोनावेलो देवून हे प्राचीत करता. मोगाच्या भयणी भावनो, जिविताची बदलणी जेन्ना आमी करता आमच्या जिवितान देवाचो आशिर्वाद येता. आनी हीच जिविताची बदलणी आमकांय करूंक आज देवाचे आपोवणें. होच संदेश आमचे आंतवार मारयेन आमकां दिलो जेन्ना ती ह्या भुरग्यांक फातिमा गांवांत दिश्टी पडली. जिवीत बदलात. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितान भितर सरुया. आज आमचेर कसलें ओदृश्ट आयलां तें आमी पळोवया. ही पिडा आमकां गिरासता अशें दिसता. आमच्याय जिवितान असलीच भिरांत आयल्या. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमच्या जिविताची बदलणी आमी करूंक गरजेचें. आज कोण एकलो म्हजो इश्ट म्हणटालो, पळय फादर, आज लोक जियेतात ते भाशेन जियेता. जिवूंक आमकां जरी तर हे आयलां हाचे वयल्यान आमी कांयच शिकोना. जिवितांत आमच्या बदल दिसना आज पासून अशें हो इश्ट म्हाका म्हणटालो. आमकां खरें ओ फोट, तरी पूण हातून कांय तरी सत आसा अशें म्हाका दिसता. आमच्या जिविताची बदलणी करूंक आमकां गरजेचें. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो, पळोवया ह्या काळार ह्या संवसाराचेर नदर मारून आमच्या जिवितान आमी बदलणी करूंक वावरुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कोण तरी लोकांच्या जम्यांतलो एकलो म्हणटा तुजी आवय सुभागी. पूण जेजू म्हणटा देवाचे उतर आयकतात आनी पाळटात ती अदीक सुभागी. मोगाच्या भयणी भाव, दुसऱ्या उतरांनी जी कोण देवाचे उतर आयकून आपले जिवीत बदलतात ती अदीक सुभागी. ही म्हजी उतरां न्हय, पूण जेजूची उतरां. आनीक जरी तर हांचो अर्थ आमी काडूंक गेले जाल्यार जेजू म्हणूंक सोदता आंकवार मारये इतलीच, तिच्याहून अदीक आमी सुभागी जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा. म्हणटूच आमकां हे आमचे सर्गीचे आवयचो इतलो दर्जो जेजू दिता हे आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां दिश्टी पडटा. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. आज जायत घडये आमी संवसारांत मनशाक देव केला. आज संवसारांत आमी कुडीक आमचे देव केला. आज संवसारांत आमी वस्तूंक ग्रेस्कायेक आमी देव केला. आनीक आयच्या ह्या दिसा आमकां ह्याच जिविताची बदलणी
आमच्या पातकांत आमी भितर सरून जे हांव पातक आदारता ते सोडून दिवंक म्हाका आज हे परबे सुमयार देवाची आंवळे. आनी जिविताची बदलणी कशी करूंक जाता ते ह्याच आंकवार मारयेच्या संदेशांतल्यान आमकां गमून येता. एकामेका पासत आमी मागूंक, दोयाळ्यो करल्यो करूंक, प्राचीत करूंक, सॅक्रिफीस करूंक आंकवार मारयेन ह्या भुरग्यांक संदेश दिलो. आनीक अदीक करून पातक्या खातीर मागूंक. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी जायत घडी आमच्या मनान चिंतीत आमच्यान ह्या संवसारा पासत कितें करूंक जाता. आमी थोडीच मनशां हांव एकलोच. पूण प्रितीच्या भयणी भावनो, एकल्या मनशाचे व थोड्या मनशाचे लेगून आमचे मागणे देवाक पावले जाल्यार देव हो संवसार वाटायतलो. ह्याच मागण्यांतल्यान ह्या आमच्या संवसाराचेर नदर मार म्हूण देवा लागीं मागुया. आनी अदीक करून आमच्या जिवितान ही जिविताची बदलणी करून, आमचे जिवीत बदलून, प्राचीत करून, धडवण करून, सॅक्रिफीस करून आमी ह्या संवसाराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. जे आमच्या ह्या संवसाराचेर वायट आयलां ते आमी पयस करूंक आमच्या मागण्या वरवीं वावुया. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज देवाचो संदेश आमकां कितें काय? जरी तर जेजूचो संदेश एकूच. आनी जेजू आपलो संदेश जेन्ना आपलो वावर सुरू करता तेन्ना ह्याच उतरांनी परचेक शिळखायता. आमकां मेळटा मार्कूच्या शुभ वर्तमानान पयल्या आवेस्वरान 15वे वडींत जेजू म्हणटा, जिवीत बदलात आनीक शुभ वर्तमान मानून घेयात. हो संक्षेप जेजूच्या संदेशाचो. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी जिवीत बदलुया आनी ह्याच जिवितांतल्यान ह्या जिविताची बदलणी करून बरी खबर मानून घेवंक पयले सुवातेर हे परबे सुमयार आज आमकां ह्याच देवाचे आपोवणे. आनी हे जिवीत आमच्यान कशें बदलूंक जाता काय? आंकवार मारयेन आमकां सांगलें, मागणें करात. दुसऱ्या उतरांनी जेजूक चिटकून रावात. आनी जेजू हाचो आमकां संदेश दिता. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 15वे आवेस्वरान 5वे वडींत जेजू म्हणटा, म्हजे विरेंत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. हे खातीर आमी जाता तितले मागणे करुया. आंकवार मारयेनूय तेंच सांगलें, मागणे करात. म्हणजे जेजूक चिटकून रावात. जेजूक चिटकून रावल्या शिवाय आमच्यान ह्या संवसारांत फळां दिवंक जायना. हे आमी मागून घेवया. हे खातीर आमचे जिवीत जेजूक चिटकून रावया. मोगाच्या भयणी भावनो, देवाचें उतर आयकल्यारूच पुरो ना, पूण देवाचें उतर पाळूंक जाय. आनी लुकाच्या शुभ वर्तमानान 11वे आवेस्वरान 28वे वडींत जेजू देवाचें उतर पाळटल्यांक व्हडांतलो व्हड दर्जो दिता. देवाचें उतर पाळटा ती अदीक बागी, म्हणजे आंकवार मारये इतलो दर्जो आमकां. हे खातीर देवाचें उतर आमी आयकल्यारूच पुरोना, पूण आमी हे जिवितान आमच्या पाळपाची गरज आसा. म्हणजे जिवीत आमचें बदलची गरज आसा. जण एकल्याक आमकां खबर आसा खंय आसा म्हजी अशक्ताय, खंय हांव चुकता, खंय हांव पडटा, खंय हांव पातकान जियेता. जण एकल्याक आमकां खबर आसा. कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना म्हाका जिविताचे बदलणेची गरज ना. सगळीं आमी पातकी. आनी जो कोण म्हणटा आपल्याक जिविताचे बदलणेची गरज ना तो देवाक फटकिरो करता, अशें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज हे परबे सुमयार देवाक दिनवासुया. परतून परतून देव आमकां तोच संदेश दिता.
जिवीत बदलात आनी ह्याच जिविताच्या बदलले वरवीं ह्या संवसाराचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागून घेतल्या आनी ही जिविताची बदलणी आमच्या जिवितान आमी साक्रिफिसा वरवीं दणवण करून प्राचीत करून मागणे करून आमच्यान जोडूंक जाता. जेजू चिटकून रावुया, आमच्या जिविताची बदलणी करून ह्या संवसाराचेर देवाचो आशिर्वाद घेवया अशें जावं. विटवण वेळार आमी गायन घेवया C27. वेदीचेर आमी गाता साजनाच्या पवित्र तुका तो समर्पिता भुतोळी आसल्या पासो सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वीच्या मनशा पासो सगळ्याच्या म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्फोर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाड बापा, भागयोत आंकवार मायेचे कुशीन घेतलेली आपली कूड आनी रगत तुका वोपून आमच्या सम्यान पुरसार आपणाचें बलिदान केलें. तेंच बलिदान आज भागयोत मारयेक मान दिताना आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी जेजूच्या मनीस सैमाचो आदार आमचे असोक सैमाक निरंतरी मेळूं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आज आमी मान दिताना आमी तुका मान करता. एका थाड्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वळमीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताची उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर खंयची.
तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्याने सासली कोराचे येरोगो, पातकांचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो बूट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनरुज्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सुरवणारान आमची सुरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनरुज्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगती भाग्योन दवरून दिता आनी सरकाळी तुका मानवल्या त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेर पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू मोगाळा तुका दिन वाचताव आर्गां दितां. ह्या म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्याच म्हज्या जिविताची बदलणी कर जेजू. हें जिवीत बदलूंक तूंच म्हाका आदार दी. ह्याच जिविताची बदलणी करूंक आमचेय पोरचेक आदार दी जेजू. हे वेळार जी पोरजां ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतात, जावं हे प्रुडंट मिडिया वेल्यान जावं दुसऱ्या माध्यमां वेल्यान, हे पोरचेक जेजू तुजें दर्शन दी आनीक जण एकल्याक आमचें जिवीत बदलूंक, आमची नवसरणी करूंक तुजे कुरपेन ओत्मीक देणेनी भर जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. प्रार्थुया. सर्वेस्परा बागयोत आंकवार मारयेक जल्मल्लो जेजू क्रिस्त खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमची सरमण जाली म्हूण आमी सत मानता. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं खऱ्या भावार्थान आमची काळजां थीर आनी ह्या संवसारांत ताच्या पुनर्जिवंतपणान वांटो घेवन सर्गीचे महिमेत ताच्या सांगाता सासणाक संतोश भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगल्यांक तुमकां ह्या फातिमा सायबिणीची खुशाल बरीत परब हांव दितां. हेच आंकवार मारयेन आमचेर सगल्याचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद मागूं म्हूण आमी मागलां आनीक ती सदांच आमचे पासत विनंती करता. आमच्याय जिविताची बदलणी आमी करुया. खेरीतपणी दिनवासता आमच्या भावा सावियोक जो प्रुडंट मिडियांतान आयलो आनी हे पवित्र मीस आमकां सगळ्यांक मेळोशें केलें. हे खातीर ताचे उपकार आठयतना ताचे बरोबर ह्या प्रुडंट मिडियान वावुरतल्यांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. मोगाच्या भयणी भावनो, फाल्यां 8 वरांचेर पवित्र मिसाची भेट आनीक उपरांत पवित्र संस्काराक नमस्कार फाल्यांच्या दिसा ह्या प्रुडंट मिडियाचेर लायव्ह फाल्यां 8 वरांचेर सकाळीं आमकां पळोवंक मेळटलें. खेरीत कळोवणी आयच्या दिसा सांजे 4:30 वाजता CCR टीव्हीचेर आमचो गोंयचो बिस्प साहेब मिसाची भेट आनीक मागणी खेरीतपणी हे आयचे पोरबे समयार करतलो आनी आमची ही गोंयची दियोसेस ह्याच आंकवार मारयेच्या निश्कळोंक काळजाक भेटयतलो. हे खातीर जाता ते भाशेन आमी सांजे CCR टीव्हीचेर लायव्ह पळोवंक वावरुया सांजे 4:30 वाजता. खेरीतपणी आमच्या पाप साहेबान आमकां उलो मारला. फाल्यांच्या दिसा होच सायबिणीचो संदेश जिवूंक आमच्या जिवितान पाळूंक आमी मागणे करूंक, दळवण करूंक, दयाळ्यो करण्यो करूंक आमकां फाल्यांच्या दिसा आमचो पाप साहेब उलो मारता. हे खातीर फाल्यां 14 म्हणटच आमी हें करूंक आमच्या जिवितान प्राचीत मागणेन दळवण आमी करूंक फाल्यांच्या दिसा वावरुया. आतां मिसा उपरांत कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करतले. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सोद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
सासना ऊन पाय आमची काळजा तुझ्या मोगान भोगू आम्ही तुका सासनाच्या सासना. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, आमचे पासत तूं हाजीर आसाय. आमचे जिवीत बदलूंक तूं आमकां हे हाजीरपण फावो करताय. ह्याच तुज्या पवित्र आसण्या पासत जेजू तुका आमची मान बागोवन आमी नमस्कार करता. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू, दिन वाचता तुका आमचे सर्गीचे आवयच्या देणे पासत ती तुझी कशी करूंक वावुरली आनी आज पासून ती तुजीच कशी करता. जे तुजे मिसांव तेय आमचे सर्गीचे आवयचे मिसांव. हे आमचे आवय पासत जेजू तुका दिन वाचता. तुवें आमकां ही आमची आवय करून दिल्याय कुर्सा मळी रावून. ह्या तुज्या आवयच्या देणे पासत आमकां ही आवय तुवें दिल्याय म्हूण आमी तुका दिन वाचता जेजू. जिव्या देवाक वखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जेजू मोगडा, सोबार पिडेस्तांक तुवें बरें केलें. आज सोबार पिडेस्त जी बरी जाल्यात तांचे पासून जेजू तुका दिन वाचता. सोबार आमची भाव भयणां जी परदेसांत आसात ती आपल्या गांवघरा पावल्यात. वेगळ्या राज्यांनी आसात ती गांवघरा पावल्यात. तांचेय पासत जेजू तुका दिन वाचता. जिव्या देवाक वखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. जिव्या देवाक वखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता. आमकां सगळ्याक सुरक्षीत दवरल्याय. आमचे पासत वावरूंक तुवें दोतोराक काळजीदार केले, नर्सींक काळजीदार केले. पिडेस्तांची सेवा करूंक तांकां तुवें तुजी कृपा दिल्याय. हे पासत जेजू तुका वाखाणटा. जिव्या देवाक वखाणटा
सोगळ्या काळजान दिन वाजता जिव्या देवाक वकाटा सोगळ्या काळजान दिन वाजता. आमकां आमचें जिवीत बदलूंक दोयाळ मनीस दोयाळे कोल्ल्यो करूंक आमकां तुवें आदार दिलाय. आमच्या जिवितान प्राचीत करूंक फातके खातीर मागूंक आमकां तुवें देणें दिलाय. हे पासत सगळीं पोरसां जेजू तुका वाखाणटा. जिव्या देवाक वकाटा सोगळ्या काळजान दिन वाजता जिव्या देवाक वकाटा सोगळ्या काळजान दिन वाजता. जेजू मोगाडा आमची मागणी सोबार, आमची दिनवासणी सोबार. हे वेळार जेजू तुका हो संवसार उबारता. पिडे काल आसा, वेगवेगळीं आमची भाव भयणां आपणा पासत मागूंक लायतात. वेगवेगळ्या देशांनी आसात, ती परतून घरा पावूंक सुरक्षीत पावूंक तांची मागणी जेजू तुजे मुखार दवरता. हे वेळार जेजू तुका उबारता हांव अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमच्या ह्या बोर्देच्या भाव भयणांक जेजू तुका उबारता. आमची थारवोटी भाव भयणां खेरीतपणी जेजू तुका उबारता. गोल्डन प्रिन्सेस ह्या तारवाचेर आसलोले आमचे भाव भयणां, तांकां मनाची शांती जेजू ह्या वेळार हांव मागता. आनी तेवूय तुजे सशी हीच शांती मागता जेजू. हे वेळार तुका उबारता वेगवेगळे पिडेन आसलोली आमची भाव भयणां, एलिस तावारीस, हे तुजे दुवेचेर तुजे मोडीक रोगोत शिवराय जेजू. फेनी फेर्नांडीस, जायते बरेपण तुवें ताका फावो केलाय. पिडेंतली सारकी बायल जेजू तूं काडटलोय म्हूण तुजेर आमी विस्वास दवरता. हे वेळार जेजू तुका उबारता. आयच्या दिसा जल्म दितली आमची वेगवेगळी भाव भयणां, आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतले पासत आमी मागता जेजू. सिंपली जुलियस आनीक सेंड्रा हांचे पासत ह्या एक कुटुंबाचेर तुजो जेजू आशिर्वाद घाल. आमकांय जेजू तुजी कृपा दी. आमच्या जिवितांतल्यान आमी दोयाळ्यो कर्ल्यो करूंक, त्याग करूंक आमचें जिवीत बदलूंक जेजू. हे वेळार आमी आंकवार मारयेक फुडें घालून जेजू तुका आमचे मागणे उबारता. नोमान मरयेक कुरपेन बोलोले, सर्वेस्पर तुज्या ताय आसा, अस्त्र्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू.
बागेंत मरिये देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्वर तुझ्या थंय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू बागेंत मरिये देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कुरपेन बोलले सर्वेस्वर तुझ्या थंय आसा वस्त्र्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू बागेंत मरिये देवाची माई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदांच आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां आमेन. जेजू मोगडा आमचे मागणे तुका उबारता हांव हे पिढे विरुद्ध. सोर पदवेदारा आनी काकुटसारा देवा तुजे आख्खे रचणेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती दोळ्याडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराकाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज मेळूंक आमी तुजे लागीं विनंती करता जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोराक विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच मेळूंक आमी तुजे लागीं मागता जेजू. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोराक नर्सींक सुरक्षीत सांबाळ म्हूण आमी तुका विनयता जेजू. हे पिडेक लागून जायती भूक पडल्या. ह्या भुकेल्ल्या सवे गायाड जाल्ल्या सवे आमी दोयाळ करण्यो करूंक आमच्या जिवितांतल्यान ही दोया वावुशी कर जेजू. आनी जी भाव भयणां दोया दाखयता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. आमी पिडेस्तांक भायर जावं आमचें मन उजवाडाय जेजू. जी भाव भयणां परदेसांत आसात तारवाचेर आसात आपल्या गांवघरा येवंक सोदतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भरून सुरक्षीत आपल्या गांवघरा पावोशी कर जेजू. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडे आड झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी. आमच्या घरांनी आमी मागणे करूंक आमकां तुजे कृपेन भर जेजू. हे वेळार सगळी आमची मागणी एक करून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.